नमस्कार, म्हाजें नांव गीता विश्वकर्मा आसा आनी हांव आस्था आनंद निकेतन गेल्या 12 वर्सां शिकयता आनी सद्या हांव स्कूल इन्चार्ज म्हणून थंय आसा. आमी आमच्या भुरग्यांक जी आमची मतिमंद भुरगीं आसा, जी इंटलेक्च्युअली डिसेबल्ड भुरगीं म्हणटात आमी, तांकां आमी स्टार्ट करतना कशें शिकयतात की आमी जे फंक्शनल एकेडॅमिक्स जावं day to day life activities आसता की बाबा कशें जेवप, कशें खावप, कपडे काडप घालप, ते सगळे बारीक बारीक गोश्टींतल्यान आमी स्टार्ट करता शिकोवपाक. आनी जशें आमची भुरगीं ट्रेन जाता तशें आमी तेंचे इंट्रस्ट आनी एबिलिटी पळोवन तांकां आमी वेगवेगळ्यो वस्तू करपाक शिकयतात, सो that in future ते खंय तरी इंडिपेंडंट जावचे आनी आपल्या खातीर कितें तरी 2 पयशे कमोवन हाडचे. त्या त्या ध्येयान दवरून आमी तकलेन आमी विचार करतात आनी जशे आमचे सण लागीं येतात तशें तशें आमची वेगवेगळ्यो वस्तू तांकां शिकोवपाक आमी प्रयत्न करतात. आतां हालींच आमचें रक्षाबंधन जालें, गणपतीचो सण जालो, सो आमी तांकां कितें शिकयलें की आमी राखयो कशें करप, गणपती हार कसो करप आनी तो एग्जिबिशन आमी स्कुलांनी दवरलो. आनी आतां सगळ्यांकूच खबर आसा की दिवाळी लागीं पावला, सो आमी भुरग्यांक पणट्यो रंगोवपाक, आकाशकंदील करपाक ऑर गिफ्ट एनवेलप्स करपाक, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी शिकयतात. ह्यो ज्यो गोश्टी आमी विकून जे आमकां प्रॉफीट मेळटात ते आमी भुरग्यांक ते सगळ्या भुरग्यांची अबिलिटी पळोवन तांचे आमी डिस्ट्रिब्यूट करतात आनी तांकां आमी हे पयशे तांकां दितात. तशेंच ह्या वर्सा आमी जशे एग्जिबिशन्स दवरला, सो आमचे 3-4 कडेन आमचे एग्जिबिशन्स आसा, लायक मॉल दी गोवान आसा, बार्देस बाजारान आसा, आयज आमी मारुती देवळान आसा. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमी येवचे, आमच्या भुरग्यांनी जे तयार केल्ले वस्तू आसा ते घेवचे आनी तांकां प्रोत्साहन दिवचें, इतलें तुमचे कडेन आशा मागता. आस्था ह्या संस्थेचें आनंद निकेतन स्कूल हें स्पेशल चिल्ड्रन भुरग्यांक लागून जें स्कूल आहा खोर्ले म्हापशें हांगासर, ह्या भुरग्यांनी आतां दिवाळी येता न्ही, ह्या त्या दिवाळीक लागून तेंच्यांनी पणट्यो मागीर आकाश कंदील तयार केल्यात आनी हे आकाश कंदील पणट्यो आनी हेर वस्तू तेंच्यांनी तयार केल्यात त्यो दिवाळीक लागून विकपाक दवरल्यात आनी ह्यो म्हापसा बाजारान दवरल्या, मागीर बार्देश बाजार, हनुमान नाट्यगृहाच्या हनुमान मंदिराच्या थंयसर, मागीर पोरवरी हांगासर बीन तेंच्यांनी विकपाक दवरल्या. आनी तशेंच ते जे स्पेशल भुरगे आहात ते दिवाळे बरोबर जेन्ना रक्षाबंधन आसता किंवा नातालां आसतात तेन्ना नातालांच्या वेळार ते नखेत्रां करतात, मागीर रक्षाबंधनाक राखयो तयार करतात आनी हरशीं बाकीची खेळणी, मागीर ऑफीस ज्यो लागपी कांय वस्तू म्हणजे फायली आनी वस्तू कसल्यो कसल्यो वस्तू ते तयार करतात. आनी त्या भुरग्यांनी जे तेंचे कलेक वाव दिवपाक लागून तेंच्यांनी जे तयार केल्ले आहा, जे आकाश कंदील आसा किंवा पणट्यो आसा त्यो तेंच्या कडले लोकांनी विकत घेवचे, त्या भुरग्यांक त्या कलेक वाव दिवचो आनी तांकां तेंचे कलेक वाव दिवन तशेंच तेंची जी संस्था आहा त्या संस्थेकूय हातभार लावचो अशी तेंची मागणी आहा. प्रुडंटा खातीर हांव म्हापशेंच्यान श्यामसुंदर फडते. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.